आमचो ओल्ड पोर्चुगीज डॉका कडल्यान चालू केला. हांव आमचे मदें आमचे कावन्सिलर आमचो प्रसन्ना बाब, तशेंच प्रमोद नायक आनी बाकीचे गांवचे फॅमिली मेंबर ऑफ चंद्रेश बोरकर, तो एंटरप्रिनर, जे आयच्यान crocodile sighting, hinterland tourism, beautiful bird watching हें आज चालू केल्लें आसा. हांव सगल्या गोंयकार भावां कडेन मागता की तेणी कुडचड्यार येवन ते पळयचें आनी हांव चंद्रेशाक आनी तेजी फॅमिलीक शाबासकी दिता to initiate this first boat in this river of backhand waters of Goa, in the river of Zuari जे आमी म्हणटा, so fresh water almost. So म्हाका दिसता एक बरें तेणें डॅरिंग केल्लें आसा. I congratulate him. तेणें सगळीं परमिशनां काडपाक हांव रोहन बाबाकूय thank you म्हणटा, कित्याक परमिशन काडपाक ताका खूब टायम लागलो, पूण रोहन बाबा हेल्प केलो म्हणून आज तो हिंटरलँड ट्युरिजम कुडचड्या वयल्यान आमी चालू करता. सर, तुमकां अशें दिसना, कुडचडे ह्या वाठारांत भितर जुवारी न्हंय आसा आनी ह्या जुवारी न्हंय भितर हिंटरलँड ट्युरिजमाचे अंडर ट्युरिजम स्पॉट भरपूर आसा आनी तशेंच ह्यो आयज ताणें भुरग्यान बरें काम केल्लें आसा, सो असो एक स्पॉट दिवचो असो दिसना तुका, जे एक स्पॉटार ट्युरिस्ट येतले आनी त्याच स्पॉटा वयल्यान सगळे बोटी घेवन वतले हिंटरलँडाक? ते केलं न्ही. धको जो आसा, खांबो धको जो पुर्तुगीज टायमाचो धको आसा आनी त्या टायमारच्यान हांगा पयलीं वाफार येताले. सो हो परमनंट स्टॉप, परमनंट तो धको आसा. थंयच आमी हांव डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंटा कडेन मागून ताका बोटींग हांगा पार्क करपाक असो रिक्वेस्ट करतले, पूण ते कोण करनासले फुडें. सो हेजे खातीर सरकार कशें पयशे मोडटले? आतां चंद्रेश बाबान फुडाकार घेतला, सो हेजे खातीर आमी मागीर ताका प्रोविजन बोट पार्क करपाक बी आमी हांगा चालू करपाचें प्रोविजन, जशें जशें चंद्रेश बाबा एकांतल्यान दोन, दोनांतल्यान तीन करता, तेजे खातीर आमी हांगा प्रोविजन करून दवरतले. पण गोंयचे जनतेक सांगपाक सोदता, जे जुवारी न्हंयक जर हाजे पयलीं सगळे ब्लायंड आशिल्ले, आयन ओराचे मायनी बार्जी भोंवताल्यो, पूण आतां सद्या आयन ओर बंद जाल्ले कारणान खंय तरी ट्युरिजम आमी खेळोवपाक शकताच ह्या न्हंयक. तुमी लोकांक कितें सांगपाक सोदता? हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की तेणी येवन पळोवचें आनी बार्जी ज्यो आशिल्ल्यो हेजे पयलीं फाटीं उरता. हेच्या फुडें जे हिंटरलँड भितर डॅमा पासून वचप, हांगाच्यान डॅमा कडेन पावता. सो हे हिंटरलँड पळोवपाक लोकांनी, गोंयच्या लोकांनी, तशें बाकीचे लोक येतलेच, पूण गोंयच्या लोकांनी येवचे. तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव रिक्वेस्ट करता आनी चंद्रेश बाबाचो नंबरूय तूं शेअर करचो, तुजें ताका बुकींग घेवचें आनी ते बरें रिजनेबल दवरलेलें आसा. स्टार्टींग म्हाका दिसता व्हडले 700 रुपया चार्ज करता फॉर वन our आनी 2 आवर्स ट्रिप्स. सो हेजे खातीर तुमी हें करचें अशें लोकां कडेन हांव विनंती करता. सर, लास्ट, कांबोळा वयल जो डॉक आसा तो पोर्तुगीज टायमार बांदिल्लो आनी सरकार कशें कितें हाजेर हँडओवर करून हो एक आयडेंटिफाय प्लेस असो जो बुकींग स्पॉट असो करतले काय कितें हाजेर? हय, चंद्रेशान जे आतां एक हाडल्या, एक बोटी खातीर त्या कडेन प्रोविजन आसा. सो फाल्यां दुसऱ्यांनी दोन तीन चार दिसान बोट हाडल्यार ताका प्रोविजन हांव करून दितलो. आनी हो वेल डेव्हलप हांगा बोटींग जे आसा, जे सायट सिईंग, क्रोकोडायल्स, बर्ड वॉचिंग आनी ब्युटी हे सगळे पळोवपाक जे स्पॉट्स आसा, वेगळे वेगळे स्पॉट्स आसा न्हंयेक, हो चंद्रेश बाबान म्हाका दिसता आयडनरी केल्ले आसा. हाजे खातीर तो करतलो तेन्ना हांव तेजे खातीर जे गोवोरमेंटाक कुसार करपाक जाय, जे डॉकिंग, पार्किंग हें आमी करून दितले. आनी हांव चंद्रेशाक आनी तेजी फॅमिलीक शाबासकी दिता to initiate this first boat in this river of backhand waters of Goa, in the river of Zuari जे आमी म्हणटा, so fresh water almost. So म्हाका दिसता एक बरें तेणें डॅरिंग केल्लें आसा. I congratulate him. तेणें सगळीं परमिशनां काडपाक हांव रोहन बाबाकूय thank you म्हणटा, कित्याक परमिशन काडपाक ताका खूब टायम लागलो, पूण रोहन बाबा हेल्प केलो म्हणून आज तो हिंटरलँड ट्युरिजम कुडचड्या वयल्यान आमी चालू करता. सगळे गोंयकारांनी हांगा येवचें आनी बरो तांकां हांव भोंवोन दाखयतलो. भोंवून जसो सांजचो व्यू आसता तेन्ना बोकी दिसता, जावं आनी क्रोकोडायल दिसता, जावं सुकतेचें ते पळोवपाक मेळटा. सायट सीन खूब बरो आसा हांगा. इंटरनल न्हंय म्हणटा आमी, पण जे तुमी भोंवतकीर दिसता बाबा कितें तरी आपणाक कितें डिफरंट पळयलें म्हणून. काब्राल सराक चड thanks आनी रोहन सराक बी चड thanks. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.